विजय तुलसियानी आनी आंद्रे रॉड्रिक्साक बुधवारा अटक जाल्ल्याची खबर गोंयभर पाताळ्ळी आनी ब्रेस्तारा क्रायम ब्रांची मुखार लोकांची गर्दी. ह्या सगल्यांक दोगांनी मेळून खंय तोपी घाल्या. पर्वरे पुलीस कंप्लेन जाल्ली. अटके उपरांत ब्रेस्तारा खवदळ. कॅनडा धाडटा म्हणून पोस्टा कितें? पोस्टा एज अ किचन. किचन आनी केन्ना दिला तें? 27 दिला. 27 ऑफ डिसेंबर. डिसेंबर. कितले पयशे दिले? 1 लाख. 1 लाख दिले. आनी कितें म्हण सांगलें तेणें? You pass the IELTS exam, if you fail, refundable and full refundable. Full refundable. Okay. And even if you get pass before departure, you get the pass full. ना, अजून मागीर 9 फेब्रुवारी, 9 एक्झाम. फेब्रुवारी एक्झाम आशिल्ली आनी तेणें म्हाका सांगलां की सगळें जालें न्हू, थंय वचपा पयलीं तुका 1 लाख तुगे रिफंडेबल मेळटलो सगळो अमावंट बिफोर डिपार्चर. हय. तेंची फी काय ना? तेंची फी काय ना खंय. Everything company will provide us. ताका व्हडले चेडे अकाउंटंट म्हणून तेणी म्हणलो, तूं you have to pay 32 lakh रुपया म्हणलो. So I paid him 32 lakh rupees. 32 lakh? 32 lakh rupees 2 years back. Paid to whom? कोणाक? विजय तुलसियानी. विजय तुलसियानी. हांवें म्हटलें म्हाजे दुसरो चेडो सिवील इंजिनियर, तेजे आड म्हणलो, तेजे आड म्हणलो 10 लाख रुपया. हे पळय मिहीर नांव तेजें. परत तुवें 10 लाख? परत 10 लाख दिले ताका. 42 लाख रुपीज दिले. 1 म्हयनो जालो, 2 म्हयने जाले, 3 म्हयने जाले, 4 म्हयने जाले, 5 म्हयने जाले, 6 म्हयने जाले, हेजो रिस्पॉन्स ना. एखादो फोन करीत हो सांगता आपूण बेंगलोराक आहा, इंटरव्यू घेता, मेंगलोराक आहा, इंटरव्यू आहा, आपूण बॉम्बे आहा, इंटरव्यूक आसा. सांगलें I will make the police complaint. तो म्हाका कितें जाय का, गोवा का पुलीस ना हे देखो. ही तेजी स्टायल. म्हाका सांगता गोवा का पुलीस ना हे देखो, अशें तेणें म्हाका सांगलां थंयसर, कळ्ळें न्हू. म्हणटकूच अशें करून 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 तेणी शेवट तेणी ताका सांगलें we want to withdraw, we don't want to go continue म्हणून तेणी हळू हळू पयशे दिवपाक स्टार्ट केले. जेन्ना हें आसलें चालू जाणा आमचें डिमोनिटायजेशन जालें पळय, रिफंड केलें तेन्ना 20 लाख रुपया रिफंड केले तेणी म्हाका. कॅश दिले रिफंड, पयशे दिले तेणी. 38 लाख रुपया, 38 लाख रुपीज दिले तेणी, इल्ले इल्ले दिले. म्हटल्यार कितें केलें, 4 लाख रुपया, तो 4 लाख रुपया म्हणलो that is my professional fees. हो आतां फ्रॉड म्हणून आतां भितर उडयला, आतां प्रोफेशनल फीस कसले? So I need that 4 lakh rupees नाव. तुमचे 4 लॅक्स अजून आहा? म्हाजे 4 लाख रुपीज तेजे कडेन अजून आहा. प्रुडंटा खातीर शिरीष कुंकळकार.